Welcome back. Election for the post of Deputy Speaker of State Legislative Assembly will be held on Thursday. From the ruling side, Vishnu Wak has filed his nomination while Pandurang Madkaikar is opposition's candidate. Madkaikar says state should adopt parliamentarian style wherein Speaker is from the ruling and Deputy Speaker is from the opposition. Even Parrikar had also suggested similar module while he was an opposition leader. डेप्युटी स्पीकर ऑफ भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आमचे ऑनरेबल मेंबर बाब विष्णू सूर्या वाघ हांच्यानी नॉमिनेशन फायल केला प्रपोज्ड बाय राजेंद्र आर्लेकर अँड सेकंडेड बाय सिद्धार्थ कुंकळकर. उपसभापती पदा खातीर हांवें फॉर्म भरलेलो आसा. रिजल्ट जरी आमकां दिसता की ते मेजॉरिटीन आसा तेंचोच जातलो म्हणून, पूण एक आमकां आशा आसा कारण म्हाका याद जाता आमी हेजे पयलीं अशेंच प्रसंग जाल्ले. विरोधी पक्ष नेते त्या वेळार पर्रीकर आशिल्ले आनी काँग्रेस पक्ष सत्तेर आसलो त्या वेळार अशेंच एकदां जाल्लें आनी त्या वेळार तेंच्यांनी डिमांड केलो की पार्लिमेंटाक जशी एक परंपरा आसा लोकसभेचो अध्यक्ष जो आसता तो रुलिंगाचो आसता आनीक आमचो डेप्युटी स्पीकर जो आसता तो ओपोजिशनांतल्यान आसता, तशीच परंपरा खुबश्या राज्यांनी आसा. तशी परंपरा गोंयांत सुरू करची अशी त्या वेळार तेणी मागणी केल्ली आनी आमी परत फाल्यां एकदां मागणी करतले की जी तुमी एका वेळार मागणी केल्ली की सभापती जर रुलींग पार्टीचो आसा उपसभापती हो ओपोजिशनाचो आसचो, जशी पार्लिमेंटान परंपरा आसा तशी हांगा गोंयांत आमी सुरवात करची अशी आमची फाल्यां मागणी आसतली. आनी त्या दृश्टीन समज ते रुलींग पार्टीन जर आयकले चल आमी जे पार्लिमेंटाक जशी परंपरा आसा ती हांगा करुया अशें म्हणून जाल्यार एखादी वेळ एग्री जाल्यार बरें जालें, ना जाल्यार आमी वोटिंगाक वयतले. And with this we come to an end of this news bulletin. Keep watching Prudent. Take care and goodbye.